देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव सुमेस्तांक मागा सोदा आनी बडया. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. ही उतरां जेजू क्रिस्ताची जावन आसात. जेजू क्रिस्त कितें सांगता तें खंडीत जारी जाता. जेजू क्रिस्ताचें हर एक वाग्दान ताणें कर्ण संपूर्ण कर्ण दाखयल्यात. जेजून म्हळें, हांव मरतलों, पुनर्जीवन जातलों आनी बापाच्या उजव्या कुशीक वेतलों. हे सगळं वाग्दान जेजू क्रिस्तान कर्ण दाखयलां. तर जें कितें जेजू क्रिस्तान सांगलां तें खंडीत जारी जायना काय? खंडीत आमच्या जिवितांत जारी जाता. पूण मागूंक बापानंत जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां शिकयलां. पूण आज आमी कितें मागून आसां? हांगासर मागा तुमी घेतल्यात म्हणटना संवसाराचे खंयचेय संगती हांगासर मागूंक आमकां सांगिना. पूण आज आमी ही उतरां काणयोन संवसाराच्यो गजाली, संवसाराच्यो कितें सकट सवलतो आमकां जाय ते सगळे मागून आसां. बोडया उक्तें जातलें म्हणा, खंयसर आमी बोडोवन आसां. सोदा आनी मेळटलें कितें सोदून आसां आमी. पूण हांगासर स्पश्ट रितीन आमकां सांगता, मागा पवित्र आत्म्या खातीर. खोटें जाल्ले तुमी तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा आसात. तुम्ही कितेंय वायट करूंक तुमच्या भुरग्यांक आशेनात. खोटे तुम्ही. तुम्ही पातकी जाल्यारय तुमच्या भुरग्यांक बरेंच दितात. पूण सर्गीचो बाप सर्व बरो जावन आसा आनी जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरून कोण सकड आपणाची भुरगीं जाल्या आनगी तांकां सगळ्यांक बऱ्यांतलें बरें कितें तें जावन आसा. ताचो आत्मो जावन आसा. पवित्र आत्मो जावन आसा आनी केदाळा पवित्र आत्म्या पासून आमी मागतां. ताच्या धैर्या पासून मागतां. जाणवाया पासून मागतां. खंडीत आमकां ते राजाचे सर्गींच्या राजाचे गुट आमकां समजतात मात्र न्ही आमच्या उक्तडाक येतात आनी आमकां मागलें तें धैर्य आमकां मेळटा. मागूंक सांगलां पवित्र आत्म्याक आमकां पवित्र आत्म्याच्या बोळान भरूंक सोदतलो एकलोच बाप जावन आसा. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी मागता आसतना तें आमचें थंय संपूर्ण जाता. सोदूंक आमकां सांगलां. वय सोदा तुमी देवाचें राज म्हूण आमकां दिसना तें राज पूण पवित्र आत्मो आमकां सोदूंक उमो करता. सोदूंक खंयसर आमी देवाच्या उतरांनी सोदूंक ताच्या एकवटांत रावून ताचो संबंद आमी सोदूंक मात्र न्ही बोड्या उक्तें जातलें. वय कितें बोडोवंक आमकां सांगलां. देवाचीं उतरां आमी कितलें तीं आमी नियाळ करता थवळ तें उक्तें जाता. तातूंत उसवाड आमकां उक्तो जाता आनी तो उसवाड आमकां सस्नीक जिविता कुशीक व्हरून पावयता. आज बापाची कुशी इतलीच जावन आसा. आमी सगळ्यांनी सस्नीक जिवीत जगोवचें. ह्या संवसारांत आमकां व्हडलें एक झूज आसा आनी ह्या झुजांत आमकां धैर्य जायचें जाल्यार आमी मागूंक आसा, सोदूंक आसा आनी बोडोवंक आसा. आमी संवसारी रितीन न्ही भागर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल हें करूंक आसा आनी ताका कुमो करचो. तो पवित्र आत्मो मजतदार आमकां देवान फावो केला. तर भाव भयणीनो हें केदाळ आमकां समजता. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून ताच्या आत्म्याक स्विकार केल्ल्यांक मात्र हें समजता. देखून जेजून सांगलें जाणट्यांक आनी बुदवंतांक हें लिपोवन दवरलां पूण भुरग्यांक तें उगडापें केलां. आमेन.